आयज एक अशी सकाळी एक न्यूज येयली की आमचे भुरगे खंय हांगा मडगांव फातोर्डा SPD मार्केटान कितें कर्नाटकाच्यान गाडी वयल्या म्हणून ते जस्ट ते चॅक करपाक गेल्ले थंय गाडी खरें आहा काय ना ती. तेंचे गाडी पयली गाडी ऑलरेडी खाली जाल्ली आनी 2 गाडयो भितर आसल्यो तेंच्यांनी लिपोवन दवरले. ते पळोवपा म्हणून वयताले पळय हे तांकां सगळे भायर तेंच्या शॉपांनी भितर वचना, गाडयेक हातूय लावना, कांय करूना. हे 4 जाण आमचे भुरगे आसले आमचे गौरक्षक बजरंग दल न्हू गौरक्षक म्हणून गेल्ले ते कळ्ळें न्हू. ते भितर गेले आनी डायरेक्ट ते मारपाक येवपा लागले. मारपाक येता हे धांवले आनी मेन रोडाचेर येयले खंय पुलिसांक फोन करी 112चेर फोन केलो आनी मेन रोडाचेर येवन रावले खंय पुलिसांक येतले आनी आतां परत वयतले आमी. थंय येवन हेंच्यांनी एटॅक केला रॉड घेवन सुर्यो बिरो घेवन 2 जाणां सारके डॅमेज केल्या. कोणाले हात किल्ला कोणाले तकली फोडल्या. कोण ते नांव कितें ते म्हाका दिसता ते कोण तरी भायलेच ना हे कोण मार मार पडला तो किरण आचार्य आनी साई साई हय साई कोण तो मालवणकर. हय आनी आतां कितें जालां सद्या आतां सद्या तांकां ट्रिटमेंट चालू आहा. सोनोग्राफी बी जस्ट केल्या आतां. मुखार पळया आतां कितें एक्शन आमी ऑलरेडी कंप्लेन ड्राफ्ट करपाक गेल्या गेले आनी एडमीट केलें तांकां एडमीट केल्या तांकां दोगांय डॅमेज आहा. आनी ते मारपी आहा ते म्हाका दिसता ते गोंयचे न्हू गोंयचे भायलेच कोण तरी 4 जाणां आहा ते आनी प्लस तांचो एक व्हिडियोय बी आहा आमचे कडेन जे कोण मारपा येयल्ले पळय पयलीं तेज्यान धमकी दिल्या तोय व्हिडियोय बी आहा. आमी आतां कितें आहा ते PIक बी सांगून तेन्ना इन्सिडेंट जाल्लो तेन्ना तूं पावलो थंय म्हाका फोन केलो हेंच्यांनी. हय हांव मिसेसीक घेवन म्हाज्या नुस्त्या मार्केटान गेल्लो नुस्तें घेवपा म्हणून आनी हेंच्यांनी फोन केलो पळय जाल्यार हेंकां हे वाटेर धरून मारता. गाडी रावयली मेन रस्त्याचेर द वेन्यू आमचे हॉला पळय तेज्या मातशें आयल्यान गाडी आडयली पळय हे मारपा येवपा लागले. तांकां विचारलें भाई कित्याक मारता ना हे चड दादागिरी करता आमकां मारपा येता हे ते आनी बेश्टे तांकां मारपा लागले डायरेक्ट एटॅक करपा लागले. तांकां आडोवपाक भरपूर ट्राय केली पूण म्हाका देंवपाक सुद्दां दिना जालें गाडयेंतल्यान. तेवूय तांकां कशें करून गाडयेन भितर घालून डायरेक्ट हितून हाडले हॉस्पिटलान थंयच्यानूच. म्हाजी मिसेसूय वांगडा आसली तेंच्या म्हणपा लागली तांकां पयलीं हॉस्पिटलान व्हरया पुलीस स्टेशनार मागीर व्हरया. ते एकट्याची रगत बी गाडयेन भितर रगत आहा तुमकां जाल्यार दाखयता गाडी थंयच आहा म्हाजी.